मडकय पंचायत. आणि सध्या आमी आतां हांगा आसात आमचे आक्षणचे मडकयचे 12 आंबरे खाजन शेत. आणि हे शेत आमी आतां कितलींशींच वर्सां जाली आमचो मडकयचो लोक रोयतात. आणि अंदू आमचे सगळें शेत आमकां आमचे आमदार माननीय आमदार श्री सुदीन ढवळकर सरान फुकट सगळे लोकांक खणून दिल्ले आसा. खूब लोक रोयता शेतां, पण अंदू आमचे आनी सरान आमकां फ्री मशीन दिले कारणान खुबशे लोकांनी अंदू आनी एक्स्ट्रा शेत खणून घेतलां. फक्त आतां आमी रावल्या ती पावसा खातीर. पावस आयलो जाल्यार आमचो लोक सगळो रेडी आसा शेतां रोवपा खातीर. आमी अशेंच आमचे सरा कडेन मागता की तुमी अशेंच आमकां हेल्प करीत रावचें आणि सराकूय खूब आरोग्य बरें आनी आयुश्य मेळचें की लोकांक अशेंच. कितले शेतकरी रोयता? हांगा आतां अरावंड म्हाका दिसता 500 लोकांची शेतां आसा. पण लोक पयलीं इतलो रोयनाशिल्लो. आतां सरान कोरोना टायमा वयल्यान आमकां कापण्याचें डायरेक्ट मारपाचें थोडे लोकांनी घातलेले पळय न्हू तांकां परत दिता म्हणून सांगलें. आतां जाल्यार हें जाल्यार तांकां परतून दिता सांगलें. हे तुमचे खाजन खंयचे खाजन? 12 आंबे खाजन. 12 आंबे मडकय 200 जाण रोयताले. आतां हें सगळें आमकां फ्री खणून बीन दिता एवरी इयर. प्लस आमकां सगळें मागीर हेवूय दिता.